मायरा हांव तुजे लागीं काजार आसा खूब खुशाल आसा तुजी असली मोगाची गोठां मेळोन म्हाका खूब नशीब विकी तू एकाच पडवो कसो म्हज्या जिवितांत आयलो ही लोकांची पर्वा करिनासतना तू म्हजे लागीं काजार जालो वो तुजो उपकार हांव केन्नाच विसरची ना मायरा हो बायला मध्ये उपकार न्हय पूण मोग आनी विश्वासी कोण आसूंक जाय काय बरी सप्ता पळी पारव्याची जोडी दुनिया हे जोडयेचेर सदांच तुजो आशीर्वाद घाल बाय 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 म्हाका गुन्या बोगस बाय म्हज्या बायलेचें आयकून हांवें तुका खूब वायट केलें म्हाका गुन्या बोगस बाय वळी म्हजें खंयचें तोंड घेवन हांवें तुजें बोगसोडें मागचें इमा तुवें बोगसोडें मागची गरज ना तुवें तुजी चूक मानून घेतली न्हय तितलेंच हांव तुजें चड उपकारी तुवें म्हज्या फाटल्यान म्हज्या बायचो आनी म्हज्या भयणीचो सांबाळ केलो देखून तुका चड देव वाडलो मायरा हांव चड खुशाल आयज तूं ह्या तुज्या घरांत परत आयलोय पूण मायरा तूं थोडेक म्हणटालो हांव तुमच्या घरांत कित्याक रावता काय पूण तुमच्या फाटल्यान तुमचो पाय एकसुरो जातलो म्हूण हांव म्हजे बायलेक घेवन तुमच्या घरांत रावतालो पूण आतां तूं आयलोय न्हय हांव येता म्हजे बायलेक घेवन आमच्या घरांत आगो पळयता कितें ताजे लागीं घोसोडें माग पाय म्हजी चूक जाली पाय म्हाका गुन्या बोगस वो सुखाचो घरा पळोवन हांवें पिसडून उडयलो पाय म्हजी चूक जाली म्हाका गुन्या बोगस पाय म्हाका गुन्या बोगस मायरा म्हजी चूक जाली मायरा हांव तुका वळखूंक विसरलें हांवें तुमचे मदें फूट घातली हो सुखाचो घरा पळोवन हांवें पिसडून उडयलो म्हाका गुन्या बोगस मायरा म्हाका गुन्या बोगस तशें म्हणूं नाका उदे हांवें तुका तेच दिसाक पोशिल्लें पाय आमी बेदराक बाय तुम्ही बरी करून वचात बाबा जसो तुवें म्हज्या दुयेचो सांबाळ केला तसो सदांच सांबाळ कर देव तुमचेर आशीर्वाद घालतलो तू बरे भाशेन तुजो कुयदाद केला आनी वेळाच्या वेळार तुजी वखदां घेवंक विसरो नाका हांव तुका सदांच पळयतलें बाय हिरवांव तुमी बरे भाशेन रावात हा हो आमचो घरांत तूं सदांच सुखाचो करून दवरात हांव येता म्हज्या घोवाच्या वळी म्हणजे त्या दिसाक तुज्या काजाराच्या दिसा ह्या फोटक्या नशिबाच्या भावान तुका बेसांव पासून दिवंक ना पूण आयज तूं हें घर सोडून तुज्या घोवाच्या घरा वता तेन्ना हो भाव काळजांतल्यान तुका आपलें बेसांव दिता रावात पळया हे आमच्या गोरेबाचेर नजर मारून पळयात वो आमचो गोराबो ओतूनच ती तुफानाक सापडलेलो संवसारी वटपण आनी आपसो वाटतीक लागून ह्या घराबेळान फूट पडलेली वटपण थोड्याच दिसांचे पूण आयज फाटले सगळे विसरून ह्या घराबेळान परत एकवट जाला मोग पळपास वाडला देखून तुमकां सांगता तुम्ही सदांच मोगान जियेयात एकवटान रावात वडपण सोडात अशेंच करून